नमस्कार, हांव राहुल नायक बोरयेच्यान, रेवोल्युशनरी गोवन्स. आनी व्हिडियो काडपाचें कारण म्हणल्यार येता ते 27 तारीख, 27 मे 2023 शेनवार सांजेच्या 6 वरांचेर रेवोल्युशनरी गोवन्साची कॉर्नर मिटींग दवरलेली आसा. आनी हें खंय तरी आमचें अस्तित्वाचें, म्हणल्यार आमी परत परत तेंच सांगत आसा रेवोल्युशनरी गोवन्स की बाबा अस्तित्व राखपाक लागून आमकां एकठांय जावचें पडटलें. आनी प्युअरली गोंयकारांक, नीज गोंयकारांक लागून जे रेवोल्युशनरी गोवन्स आमी फुडें सरलेले आसा, जे आमचे गोंयकाराचे जे मुद्दे उदकाक लागून सद्या जे गोवोरमेंट हर घर जल जे एक्सपोज करीत आसा आमी, आमचो रेवोल्युशनरी गोवन्साचो जो प्रेजिडेंट आसा मनोज परब, हेणी बरे तरेन लोकांक दाखोवन दिल्लें आसा, जें हर घर जल एक्सपोज केल्लें आसा, आनी अश्यो भरपूरश्यो गोश्टी ज्यो गोवोरमेंट फटयता आमकां आनी हें दाखोवन दीत आसा आमी. तर सगळे आमी एकवटान गोवा वेल्ला जो फुटबॉल ग्रावंड आसा पेट्रोल पंपाचे सायडीन, थंय सगळे सांजेच्या 6 वरांचेर एकठांय जावया आनी आमचो गोंयकाराचो परत एकदां एकवट दाखोवन दिवया. देव बरें करूं.